प्रेज द लॉर्ड. मोगच्यान सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता. सांगाता तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागता. मोगच्यान देवाचो शब्द मनीस जालो आनी हो मनीस जाल्लो देवाचो शब्द खूब जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी तो जेजू तुमचो मोग करता. मोगच्यान देवाचें उतर वाचता. 1 कोरिंथकार आवयसर 1 ओळी 18. खरेंच खुर्साचो निरोप म्हणल्यार इबाड जाता तांकां एक पिशापण, पूण थारोवन मेळटा तांकां म्हणजे आमकां तो निरोप देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें. मोगच्यान देवाचें उतर आमकां सांगता खुर्साचो संदेश म्हणल्यार खूंय इबाड जावन येता तांकां एक पिशापण. आनीक तोच देवाचो संदेश खूंय जे तारणाचे वाटेर आसा तांकां खूंय शक्ती. मोगाच्यान कोण ती इबाड जावचे वाटेर आसात ती ज्या मनशाक पवित्र पुस्तकाची वळख ना आनी ज्या मनशान केन्नाय पवित्र पुस्तक वाचूंक ना ती मनशां इबाड जावचे वाटेर आसात, इफेन्नाचे वाटेर आसात. कित्याक पवित्र पुस्तक वाचल्यारूच खुर्साचो निरोप कितें तें सजमता. आनी आमी तें पवित्र पुस्तक वाचतोच त्या पवित्र खुर्साक आमी वळखता. त्या खुर्सार कोणें कितें केलां, कोणा पासत केलां. हांव तर तो संदेश वाचूंक सोदिना जो पवित्र पुस्तकान खुर्सा बद्दल बरयला तो. जाल्यार हांव इबाड जावचे वाटेर आसा. आनी जरी तर हांव तो संदेश जो निरोप खुर्साचेर जो दिल्लो आसा तो निरोप हांव वळखता जाल्यार हांव थारोवणाचे वाटेर आसा. जाल्यार निरोप दितलो कोण? खुर्साच्या निरोपाची वळख दितलो कोण? खूद पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक तर आमी वाचलें जाल्यार पवित्र पुस्तक आमकां खुर्साचो निरोप कितें आनी कोण तो सारकी वळख दितलो. आमी फुरीच पळयलेच म्हणून न्हू मोगाच्यान तेजे वयर आमकां निरोप मेळना, शिकोवण मेळना. आयज मोगाच्यान आमी खुर्साचेर नदर मारुया. खुर्साक वळखून घेवया आनी उपरांत त्या खुर्साक आमी बुजूया. आनी तेन्ना आमकां खुर्साचो संदेश कोण तो सजमतलो आनी आमकां थारोवन मेळटलें. मोगाच्यान जायते खुरीस आहाय. खंयच्या खुर्साक तूं आनी हांव बुजतलो? देंवचाराचे फुरीस आहाय, देवाचोय फुरीस आहा, मनशांनी केल्लेय फुरीस आहाय. खंयच्या खुर्साक हांव मान दितां? आमकां दिसता सगळे फुरीस सेम एकूच ना मोगाच्यान.
जेजू फुरसार उमकळटा तेन्ना दोनी सायडीन दोग जाण चोर आसलोले, पातकी मनीस आसलोले, मर्डर केल्ले, शिराप पडलोले. पूण आमचो जेजू उमकळ्ळलो तो फुरीस आनी दोगूय चोर उमकळ्ळले तो फुरीस. हितून भितर अंतर आहा मोगाच्यान. जेजू फुरसार उमकळ्ळो. जेजून आपले रगत त्या फुरसाचेर वारोयलें. जेजू पातकी नासलो. जेजू पवित्र. जेजूचे रगत पवित्र. आनी जेजूच्या पवित्र रगतान हुंय आमकां व्हड मोल दिवन विकतें घेतलां. आपुणूच हुंय गालिस्कार 3:13 सांगता, आपुणूच हुंय क्रिस्तान आमकां समोर्तीच्या शिरापांतली सोडयली. लाकडार उमकळटा तो शिराप पडलोलो. जेजू शिराप पडलोलो मोगाच्यानो. जेजू आशिर्वादान पडलो, आशिर्वादान बोल्लोलो आनी आशिर्वाद पडलोलो. जाल्यार जेजूचे पवित्र रगत तर तुका आनी म्हाका नितळ करता. जाल्यार ज्या खुर्साचेर जेजूचें पवित्र रगत देंवलां तो खुरीस कितलो पवित्र जावचो ना. मोगाच्यान चोराचे फुरीस आहाय, शिराप पडलेले फुरीस. हांव आनी तूं खंयच्या फुरसाक बुजता तें पयलीं आमी वळखोंक जाय. मोगाच्यान आमी वळखोन भुजूंक जाय. कोणाकूच जावं देवाक वळखोन देवाक भुजूंक जाय. मारये मांयक वळखोन मारये मांयक भुजूंक जाय. सातां भक्तांक वळखोन सातां भक्तांक भुजूंक जाय. पवित्र फुरसाक वळखोन फुरसाक भुजूंक जाय. मोगाच्यानो आयज आमकडे जायते फुरीस आहाय. लोखणाचे, मातयेचे, तांब्याचे, भांगराचे, लाकडाचे, प्लास्टिकाचे, पितलीचे, स्टीलचे, लाकडाचे, फातराचे, बेत्याचे, वय की ना. तुजो आनी म्हजो जेजू खंयच्या फुरसाचेर उमकळ्ळो? लाकडाच्या. हांव दोळ्यांनी पळयतां आनीक बुजतां आनी सायन कोत्तां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून. मोगाच्यानो शिराप पडलोले फुरीस आहाय. देंवचाराचे फुरीस आहाय. देखून हांव सांगता फुरसाक वळखोंक जाय. फुरीस मुखार आसा तेन्ना ते फुरसाचेर हांवें पळोवपाक जाय. म्हाका फुरसाचेर इमेज नाका. आमकां फुरसाचेर इमेज नाका. आमी फुरसाचेर इमेज करपाक जाय. कोणाची? जेजूची. केन्ना कोत्तोलें हांव? केन्ना आमकां दिश्टी पडटलें हांव? दोळे बंद करून जे पवित्र पुस्तकान बायबलान कितें जेजूचे फुरसाचे वाटेर जेजू कसो फुरसार उमकळ्ळलो, कशे तेजे हाल जाल्ले, कशे तेणें मार घेतलोलो, कशे तेजे कुडीचे वाद्र केल्ल्यो, त्यो हांवें फुरसार दोळे बंद करून पळोवपाक जाय. मोगाच्यानो दोळे बंद करून हांवें फुरसार पळोवपाक जाय. आमी दोळे उदके करून पळयता हांव. तो नियाळ न्हू. दोळे उदके करून पळयता तेन्ना कोणेय तरी तें पितूर थिंगा दवरलेलें आसा आनी त्या पितराक पळोवन ते इमेजीक पळोवन आमी नियाळटा. आमी फकत ती जेजूची इमेज त्या फुरसाचेर मारल्या ती पळयता. त्या फुरसार जेजू ना.
हांव आनी तूं ताका आयज देखून त्या फुरसाचेर दवरून आहा, पूण तुजो आनी म्हजो जेजू त्या फुरसाचेर मरोन पुनर्जिवंत जावन तिसऱ्या दिसा स्वर्गार वचोन तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत जावन 40 दिसांनी स्वर्गार वचोन बापाच्या उज्या हातान बसोन आहा. जिवो जिवो तुजो जेजू आनी म्हजो जेजू आहा. पूण म्हाका फुरसाचो संदेश, फुरसाचो निरोप कितें तें खबर ना देखून हांव आजूय त्या मेल्ल्या जेजूक फुरसार उमकोळलेल्या जे म्हजे मुखार ती इमेज आहा तेजेर मुखार रावन हांव म्हज्या मेल्ल्या जेजूक पळयतां. जीव नासलोल्या देखून हांव इबाड जावचें नासेर वाटेर आहा. बागून पावलो म्हणटा फुरसाचो निरोप म्हणल्यार नास जावन वेचे वाटेर आहा तांकां, इफेन्नान वेचे वाटेर आहा. तेन्ना केन्ना नास जातलो मोगाच्यान? जेन्ना म्हज्या जेजूक हांव फुरसार मेलोलो आतां तो जिवंत आहा तो पळयता तेन्ना हांव तारणाचे वाटेर आहा. मोगाच्यान जेन्ना फुरसा मुखार तूं उबो रावता, दोरया ते फुरसाचेर इमेज ना तुका फुरीस आहा, त्या फुरसार तुका कितें दिश्टी पडटा? जेजू दिश्टी पडटा, जिवो जेजू दिश्टी पडटा, वो आनी कितें दिश्टी पडटा? फकत ती हांवें आनी तुवें इमेज हिळे मारून दवरलेली आहा ती दिश्टी पडटा. तुजो आनी म्हजो जेजू मेलोलो आहा, जितो आहा. तर भावार्थ धरून त्या जेजूक हांव कित्याक त्या फुरसाचेर इमेज नासतना जिवो पळयना? 2000 वर्सां फाटीं वचोन आमकां भावार्थ आसपाक जाय. इमेज नासलेल्या फुरसाचेर जेजून कितें तें केलां तें पळयपाक. पळयन भावार्थ न्हू, ती इमेज पळयन भावार्थ न्हू. जेजू तोमासाक म्हणटा, तोमास म्हाका पळयलोय म्हूण तूं भावार्थ धरताय, पळयनासतना भावार्थ धरतात ती सुभागी. मोगाच्यान दोरया ते फुरसार तुज्या मुखार फुरीस आहा, इमेज ना, कितें दिश्टी पडटा तुका? पळयपाक जाय कितें आहा तें तिका. पयले सुवातेर तुजो पवित्र जेजू त्या फुरसाचेर पळयपाक जाय आनी ते जेजूचें रगत थिंगा देंवलां आनी तो तुज्या जेजूच्या पवित्र रगतान खुरीस पवित्र जाला तो आमी पयलो चोवपाक जाय. नियाळ कोत्ता तेन्ना मोगाच्यान त्या फुरसाचेर आमी दोळे बंद करून नियाळ कोत्ता तेन्ना 2024 वर्सां पयलीं जेजून कितें केलां तें दोळ्या मुखार हाडपाक जाय. कित्याक तेणें निमाणें जेवणार सांगलां, उडो मोडटा तेन्ना हे म्हज्या उगडासाक करात. आपलें मरण आनी जिवंतपण जे फुरसार मरचो आसा, निमाणें घडयेक जेजू उडो म्हणून म्हणटा, वायन उबारता आनी म्हणटा हें म्हज्या उगडासाक करात. जेन्ना तूं आनी हांव तर भावार्थाच्या दोळ्यांनी दोळे बंद करून जेजूक हांव पळयतां 2024 वर्सां पयलीं त्या फुरसार जेजूचें कितें आसा. मोगाच्यान जेजूक मारून मारून वाद्र्यो केल्ल्यो दोळे बंद करून नियाळटा तेन्ना जेजूच्या मांसाचे कुडके त्या फुरसाक लागलेले ते आमी पळोवपाक जाय. जेजूचे कातीचे कुडके त्या फुरसाक लागल्या ते आमी पळोवपाक जाय.
जेजू घामेलोलो तो घाम त्या खुर्सार लागलोलो आसा तो आमी पळोवपाक जाय. जेजूची लव त्या खुर्साक लागलोली आमी पळोवपाक जाय. जेजूचे कुडींतल्यान देंवलें बालो मारलें तेणें उदक आनी रगत, जेजूचे रगत आनी उदक त्या खुर्साचेर आमी पळोवपाक जाय. विंगलो जेजू त्या खुर्साचेर तळमळटालो तो आमी पळोवपाक जाय. जेजूच्या हातीक आनी पांयाक खिडे तोपले ते खुर्साचेर आमी पळोवपाक जाय. त्या खुर्साचेर सावन पवित्र खुर्साचेर सावन निमाणे घडये आपले माय बद्दल एक उतर जेजून म्हणला, ही तुजी आवय. ती एक आमी म्हजी माय आनी तुजी माय म्हूण मानून घेवपाक जाय. त्या खुर्साचेर सावन जेजून तुका आनी म्हाका बोगशिला, बाबा ते कितें करतात तें नको तांकां मुगूस. आमी तें चोवपाक जाय. त्या खुर्साचेर तुजो आनी म्हजो पातकांचो भार जेजून उबारला तो पळोवंक जाय. एक पेद्रूची पौलीची आवश्य 2 वळी 24 बरयलोलें आहा, खुर्सार तेणें आमच्या पातकांचो भार, म्हजो आनी तुज्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. हांवें आनी तुवें पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन जियाच्या खातीर जेजू खुर्सार उमखडला. खुर्सार आपलो जीव प्राण दिला. खुर्सार आपणाकूच दिला. आपणें मांस रगत उदक सगळें दिलां. माय दिली, बोगसणें दिलें आनी तेज्या गायांनी तुका आनी म्हाका पेकोवणी मेळ्ळ्या. मोगाचो खुरीस म्हणलोच म्हूण न्हू, खुर्साचो संदेश, खुर्साचो निरोप जरी तर तूं आनी हांव जाणा जाता जाल्यार तूं आनी हांव तारणाचे वाटेर आसा. खुर्साचो निरोप, खुर्साचो संदेश तर आमकां खबर ना. लोक कोत्ता म्हूण हांव कोत्तां, लोक बुजता म्हूण हांव बुजतां, जाल्यार हांव खंयचे वाटेर आसा म्हाका खबर ना. कित्याक लोक कोत्ता म्हूण हांव कोत्तां. लोक घोडे देंवचारा पातकी मनशांक मारलोले, देंवचाराचे मनीस तेंचे रगत देंवलोले आनी तेज्या रगतान ते खुरीस मागलोले. ते पवित्र रगत तेंचे, पातकी रगत, देंवचाराचे मनीस ते, बरे मनीस न्हू ते, दोनी सायडी उज्याने जायन आसलोले. घोडे म्हाका वळख ना जाल्यार हांव तेंकां बुजता आसतलो. नासाचे वाटेर आहा तो पवित्र खुरीस मोगाचेरो. तुका आनी म्हाका मामुली न्हू तो पवित्र खुरीस जावन आसा. आल्तार, वेदी. आदल्या घरान बोकडे, मेंढरे, बैल मारताले, खूंय मारताले, तेंचे रगत खूंय पडटालें, खूंय बलिदान जातालें तेंचें. वेदीचेर दवरून तांकां कातोत्ताले आनी वेदीचेर रगत पडटालें. जेन्ना आदल्या घराचे मनीस पातकांची बोली घेवन वयता तेन्ना याज्ञिका फुड्यान याज्ञीक तें रगत ते वेदीचेर उडयतालो, मेंढऱ्याचे, बोकड्याचे आनी तेंचे पातकांचे बोगसणें तांकां जोडून दितालो. आतां पाद्री खूंय उंडो पडटा, वेदीचेर, आल्ताराचेर उड्याची आनी रोगताची उबारणी खूंय जाता.
कालसांनी उडो घेवन पाद्री उबारतना वेदीचेर जेन्ना तूं मिसाक वयता तेन्ना उंडो हाता तो वेदीचेर मोडटा. याज्ञिकाच्या हातांनी आदले कोरोना याज्ञिकाच्या हातांनी कातरून जनवराक मेंढऱ्याक रगत वेदीचेर उडोवपाक जाय आसलें. आतांचो पाद्री वेदीचेर मोडटा उंडो आनी रगत जें जेजून सांगलोलें हें म्हज्या उगडासा करात. जाल्यार तुजो जेजू म्हजो जेजू खरो मेंढरो. जो बाप्तीस म्हणटा हो पळयात देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. त्या जेजूची तुजे आनी म्हज्या मेंढऱ्याची तुजे आनी म्हजे पातोक काडपाक येयलो तेजी बोली खूंय जाली. खूंय प्राण तेणें सोडलो खुर्साचेर. आदल्या कोरोना आल्ताराचेर कोण मोडटालो? मेंढरो. आतां आल्ताराचेर उंडो कोण मोडटा?